परवरी हांगा सलून आनी स्पा जावपाक लागल्या, ताका लागून थळाव्यांक जायते त्रास जाता. कळंगूट वाठारांत कितलेशेच असले तरेचे मसाज पार्लर आसा आनी थंयच्यान ते परवरी वाठारांत पावल्या म्हणपाचो आरोप ह्या पत्रकार परिशदेंत जालो. हे गोंयच्या संस्कृताये आड आशिल्ल्यान थळाव्यांक भिरांकूच थारू येता आनी देखून तांचो परवानो फाटीं घेवपाची मागणी किशोर सावंत हांणी केली. खुबशी मसाज पार्लर आनी स्पा ओपन जावपाक लागल्या. स्पा आनी मसाज पार्लर हें आमच्या खंय तरी संस्कृताय धरून ना आनी हें लोकां खातीर कितलें त्रासदायक आसा हें सगळ्या गोंयभर कळ्ळें आसा. कित्याक हाच्या पयलीं लोटस म्हणून एक हें जाल्लें, लोटस स्पा मसाज पार्लर, तितून कितें अनैतीक धंदे चलताले ते तुमकां खबर आसा. सगळ्या पेपरांचेर जाहीर जाल्लें, पुलिसांनी रेड मारलेली, त्या सगळ्यांक धरून मागीर तें बंद पडलेलें. तें आतां कितें जालां की आतां कॉपर लीफ म्हूण एक हॉटेल आहा पण परवरी, ताच्या जस्ट ऑपोजीट खंय तरी बंद जावपाक जाय तें. कित्याक फाल्यां आयज ते वयर फ्लॅटोर आहा, फाल्यां गांवान येतले, गांवान आमची भुरगीं आमकां नाका ते, आमचे आमचे आवय बापान आमकां हें शिकोवंक ना, म्हणजे भुरग्यांक बरें संस्कृत दिवचे म्हणून सांगलें. तेन्ना हे आमकां पालोर येत जाल्यार आमकां खूब प्रॉब्लम जातले भुरग्यांक, आमची फुडले पिढीक हें चालू आसतलें. कित्याक पयशे खातीर फाल्यां कितें जातलें न्हू, म्हणून आमकां ते पार्लर खंय तरी नाका आयिल्ले. पार्लर बरें न्हू, मसाज मसाज न्हू, भितर कसलो धंदो करता आमकां खबर ना न्हू. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स, पणजी.